कुडचडेच्या एसीजी ग्राउंडाचे रिपेर काम चालू आसा। तसेच सगळो खेळपट्टी नव्यान करपाचे काम चालू आसा। पण कॉन्ट्रॅक्टरान ही खेळपट्टी करपा लागून माती वापरल्या ही सामकीच कमी दर्जाची आसा आनी तितूंत भरपूर प्रमाणात फातर आसा। ताका लागून ही माती काडची आनी ह्या जाग्यार नवी माती घालची असो आदेश कुडचडेचो आमदार निलेश काब्राल हांणी दिला। फातराची माती ग्राउंडार घालप योग्य न्ही, हेका लागून कुडचडेच्या खेळप्रेमींनी ही माती जाता तितले बेगीन काडची अशी मागणी केल्ली। पूण ही मागणी करून सुद्दां तांचें म्हणणें कोणें आयकना। तशेंच रातोरात ही मागणी आसतना सुद्दां माती सगळी ग्राउंडार घातली आनी सगळे फातर लिपोवपाचे प्रयत्न केले। तेन्ना स्थानीक समाजसेवक तशेंच कावन्सिलर बाळकृष्ण होडकर हे ह्या ग्राउंडार आयले। तेणें पाहणी केली। आपूण स्वता एक खेळाडू आसले कारणान हे खेळपट्टीची जाता तितली बेगीन दुरुस्ती करची अशी आपली स्वताची मागणी आसा, अशें बाळकृष्ण होडकर हांणी सांगलें। आज एक न्यूज मेळ्ळी की ह्या ग्राउंडार जे काम चलता ते थर्ड ग्रेडीचें काम चलता अशें म्हणून एक इन्स्पेक्शन करपाक म्हूण हांव एक पावसे मारपाक हांगा आयलो। हांगचो जर नजारा जर तर पळयत जाल्यार मागीर शेत पुरोवपाक बसून एक बरी माती घालता। पूण हो हांगा ऑलमोस्ट म्हाका दिसता बरे बरे प्लेयर ह्या ग्राउंडार खेळून गेल्या आनी एक बरो नामनेचो कुडचड्यावालो ग्राउंड। ह्या ग्राउंडाची जर आज परिस्थिती जर पळयली, पयलीं आशिल्लो तो ग्राउंड कितलोसोच बरो आसा अशी म्हणपाची परिस्थिती येता। कारण आज जी हांगा माती घाल्या त्या मातयेन तुमी पळोवपाक शकता हे येदे येदे व्हडले बोल्डर आसा। हे इतले व्हडले बोल्डर ग्राउंडार घालतात, हे पयलीं घालतल्या मनशाक पयलीं अक्कल आसपाक जाय। ग्राउंड म्हणल्यार कितें, क्रिकेट म्हणल्यार कितें, गेम म्हणल्यार कितें आनी गेमीक क्रिकेट गेमीक कसलो ग्राउंड जाय, त्या ग्राउंडाचेर कसली माती जाय, ताका कसलो इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय हें पयलीं कळपाक जाय। आनी हें कळटलो जाल्यार पयलीं क्रिकेट खेळपाक जाय। आपल्याक जर तर ज्ञान ना जाल्यार कोणी खेळटा, कोणी क्रिकेटर, हांगा इतले क्रिकेटर आसा, बरे बरे क्रिकेटर आसा, तांचे कडेन जर एडवायस घेतलो। आमचो दोतोर सतीश आसा, तो दोतोर सतीशान आपल्या टायमार तेन्ना हो ग्राउंड केल्लो, तांचो जर तर एडवायस घेत जाल्यार तो कितलोसोच ताका एडवायस दिवपाक शकता की बाबा हांगा कितें करपाक जाय म्हणटा तें। पूण तें करनासतना आपूण शाणो जावन ही पयसली नाका आशिल्ली रिजेक्टेड माल हाडून हांगा घाला। मे बी बिकॉज कमिशन चड दिवपाक पडलें म्हणून ही नाका आशिल्ली माती हांगा हाडून घाले आसत। हांव सरळ म्हणटा कित्याक जेन्ना ग्राउंडाचो 8 कोटीचो टेंडर पास जाला, 8 कोटीन ही जर तर माती घालता जाल्यार हो न केल्लो बरो ग्राउंड। कित्याक हांगा जर तर पडले जेन्ना तुमी रोलर मारतले तेन्ना हे सगळे फातर वयर सरतले टायम येता तेन्ना, हाजेर ग्रास येवचो ना। आनी क्रिकेट ग्राउंडार म्हणटा ग्रास इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट। आनी हे जर तर फातर जर तर लोकांक फिल्डरांक लागले जाल्यार 100% इंजुरी जातल्यो। ताजे परस पळय ते फाटल्यान एक ट्रीप घाल्या मातयेची तुमकां दिसता आसतली, इट इज व्हेरी फायन, बरी माती आसा। ती माती जर तर हांगा घाली आनी ताजेर रोलर मारलो ताजो पावडर जावन ती बरी बसतली। कित्याक माती घालीच म्हणून जायना, ताका ग्रास येवपाक जाय। ताजी ग्रास येना जाल्यार ग्राउंडाचो कांयच उपयोग ना। सो म्हणून हांव म्हणटा की ही माती जी आसा ही रिजेक्ट करपाची, घाल्या तितली माती परती काडून कॉन्ट्रॅक्टराक सांगून। आनी हांकां असलेच कॉन्ट्रॅक्टर मेळटा, आमची म्युनिसिपालिटीची बिल्डींग मारली तोय तसलोच कॉन्ट्रॅक्टर मेळ्ळा आमकां, आनी हांगा असलेच कॉन्ट्रॅक्टर मेळटा काय म्हणून बरे कॉन्ट्रॅक्टरच नाका आमकां दिसता हांगा कुडचड्यार आमच्या। कितलेशेच बरे बरे लोक आसा कॉन्ट्रॅक्ट घेवपी किंवा माती घालपी, तांकां जर सांगात बऱ्यापैकी माती हाडून घालतले हांगा। पूण ही असली रद्दळ माती हाडून घाले हांगा आनी सगळे ग्राउंडाची वाट लायली ती लायल्या। हाजे मुखार हें जर तर कंटिन्यू उरलें जाल्यार फिल्डरांकय त्रास जातले। पूण हांव रिक्वेस्ट करता की ही माती ज्या तरेन जाता तितले बेगीन काडची म्हणून। थोड्यो ट्रिपी जे फातराच्यो येता न्ही, कितें माती जेन्ना काडटा ते थोड्यो फातराच्यो। हांवें ताका आमचो सुनय म्हणून ग्राउंड इंचार्ज आसा ताका स्पेशली मडगांवच्यान हांगा हाडून हे काम करपाक जाय। जो एसीजी मनीस आसा ताका हांवें सांगलें की तूं म्हज्या बिहाफाक काम कर आनी जर फातराची ट्रीप येयली तर काड। आनी ते भाशेन तेणें थोड्यो ट्रिपी काडल्यो। आनी आज जेन्ना म्हाका कळ्ळें की अशें अशें लेवलिंग करता, हांव कोणाच्या मण्णाक येयल्लो सायडीन, तेन्ना हांव पळयलें फातर आसा। सो हांवें तिका कॉन्ट्रॅक्टराक काम बंद दवरलां आनी कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलां यो आनी ते पयलीं म्हाका तेजेर लक्ष घाल म्हणून कितें करता ते। एक्चुअली आमकां सॉयल जे आसा, जे आमचे एक्झिक्युटीव इंजिनियर दीपक बी आसा स्ट्रॅटेजी, ताणें इम्प्रूव केला। म्हाका दिसता की बारीक फातर आसपाक जाय, बिकॉज इट पॉक्युलेट्स। हेजे वयल्यान ब्लॅक माती घालता, ही फायनल लेयर न्ही, हो लेयर 2 फुटाचो वा 3 फुटाचो आनी तेजे वयल्यान मागीर ब्लॅक सॉयल 1 फुटाची। सो अशें करून ते ग्राउंड करपाचें आहा। पूण मे बी तिथे थोडे फातर मदीं येयल्ले आसा। हांवें सुनयाक इन्स्ट्रक्शन दिलां की ते काम बंद दवर आनी फातर पयलीं काडून घे आनी काडून ते घेतले आनी मागीर वयल्यान ब्लॅक सॉयल घातली। ब्लॅक सॉयलूय हांवें तिका सांगलां की कितें जालां की थोडो ब्लॅक सॉयल जो आसा हांगा मेवना,
सो मे बी ताका बेलगांवच्यान खंयच्यान तरी हाडूंक पडटली. सो ते सगळे उलोवन कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलेले. आतां पळयता तिका आपयल्या. हो जावन आसा SAG ग्राउंड कुडचरें. हे ग्राउंडार एक तेंपार सगळी मॅचीज आसा हांगसर जाताल्यो, व्हडले व्हडले स्पोर्ट्स टुर्नामेंट जाताले. आतां खंय तरी हें जें आसा हें ग्राउंड आसा रिपेर करपाचें काम सद्या चालू आसा. सगळी पीच जी आसा, ग्राउंड आसा, सगळी माती घालून कंप्लीट रिपेर करपाचें काम चालू आसा. खंय तरी हें काम चालू आसतना कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा हेणें हांगसर जी माती जी घातल्या हातूंत मोठे मोठे बोल्डर्स जे आसा हे मिक्स आसा. ही जर पळयली जाल्यार अशें दिसता की चिऱ्यांची खणीची जी माती जी आसा ही माती हांगसर घातले कडेन आसा आनी हे व्हडले व्हडले बोल्डर जे आसा हे मिक्स जातले कारणान खंय तरी कुडचडेचो आमदार जो आसा हेणें तांकां शिटकावन दिले कडेन आसा की तुमी हे बोल्डर जे आसा हे सगळे मातीच्यान सेपरेट करचे आनी माती जी आसा एक बरे तरेन माती हांगसर यूज करची. ताणें ऑलरेडी वॉर्निंग दिले कडेन आसा. जे आनी कॉन्ट्रॅक्टर जो कोण आसा ताका वॉर्निंग दिले कडेन आसा की तेणी हांगसर माती जी आसा बरी क्वॉलिटीची घालची, जे करून हांगसर जे खेळटले हे खेळाडू जे स्पोर्ट्समॅन आसा, भुरगीं जी हांगसर येता तांकां कसलेच त्रास जावपा जायना. तशेंच ही जी क्वॉलिटी जी आसा थोडी मातयेची क्वॉलिटी तितली बरी ना, ती ऑलरेडी स्थानीक आमदारान ती माती जी आसा ही रिजेक्ट केले कडेन आसा. तशेंच जात तितली बरी क्वॉलिटीची माती जी आसा हांगसर ट्रीप ह्यो घालून हांगसर हो ग्राउंड जो आसा हो कंप्लीट करपाचें, जाता तितले बेगीन कंप्लीट करपाचो तेंचो निर्णय जो आसा हेजे सद्या सगळ्या लोकांनी स्वागत केले कडेन आसा. आनी बरी माती जी आसा, बरी माती हांगसर यूज करची. एकूच तेजो डिमांड जो आसा एक माती जी आसा ही बरे तरेची यूज करची. आनी आमदाराची ऑर्डर आसल्या कारणान कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा हो ती ऑर्डर फॉलो करपाक पडटली. आनी माती बरी लागून एक जाय की जे आमी सरावंडींग जी स्कूल पळयता ही सरावंडींग स्कूल मागीर जे कोणी स्पोर्ट्स क्लब जे आसा तशेंच उरलेले क्लब जे आसा हांकां सगळ्यांक एकमेव ग्राउंड हो एकू आसा SAG ग्राउंड कुडचरें. आनी हे ग्राउंडार बरे बरे व्हडले व्हडले टुर्नामेंट जाता. वर्सभर हे ग्राउंडाचेर कितें कितें एक्टिविटीज 365 days ह्यो चालूच आसता. आनी ताका लागून हो ग्राउंड जो आसा हो जो पयलीं जो आसलो ते प्रमाणे एक बरे तरेन ग्राउंड जावपाची चड गरज आसा. सद्या हो आमदारान हांगसर खंय तरी मुखार सरला, आमदार निलेश काब्राल हो खंय तरी मुखार सरला आनी तांणी हो ग्राउंड जो आसा पयलींच्याच आनीक बरें करपा लागून ताणें हांगसर फुडाकार घेतले कडेन आसा. फक्त जे आसा की माती जी हांगसर रिजेक्शन जे घातलां, माती जी ग्राउंडार यूज जी कॉन्ट्रॅक्टरान यूज जी करपाची ठरयलां ती माती मातशी बोल्डर्स जे आसा मोठे मोठे फातर जे आसा हे चड आसा. आनी ताका लागून हांगसर स्थानिकांनी तशेंच उरलेले जे स्पोर्ट्स पर्सन जे आसा हेणी हांगसर आवाज उठयलेलो की हेजेर खंय तरी नजर दवरची आनी बरी क्वॉलिटीची माती घालची. तेंगे ते आवाजा लागून खंय तरी निलेश काब्राल स्थानीक आमदार जो आसा हेणें हांगसर स्वता येवन ते हांगसर इन्स्पेक्शन केलें तेणी आनी ते विजीट दीत आसता आनी ते ग्राउंडार हेजी जी मातीची जी सगळी क्वॉलिटी जी आसा ते स्वता पळयता. आनी ताका लागून तेणी पाडेली जी माती जी आसा ही हांगसर ऑलरेडी रिजेक्ट केले कडेन आसा. कॉन्ट्रॅक्टराक डायरेक्ट ऑर्डर दिले कडेन आसा की तुमी पाडेली माती हांगसर यूज करची न्हू म्हणून.